देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्यांचेर आनी या शतांबाटाचेर आमचो भरपूर आशीर्वाद घालो. स्वर्ग आनी संसार रचलेलो भोवत देव तुमचे सभ्याचो गुयेंतले पसण आमकां दिता त्या पदवेदारा देवाक सासनाच्या सासनाक वंदोया आनी वाखाणुया. आमेन. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचें बलिदान भेटोवन ताका आर्गां दिता. हे दिनवासनेचें उद्देशी त्या बलिदानाचे समर्पणेंतलें गीतां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरता आनी हे परी आमी ताची निरंतर दिनवासनी करूंक जाय म्हूण आमकां जण एकल्याक शिकयता. तर आमकां परत नवीं फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया. आनी जशें आबेलान भुंयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भाव भयणीक वाटून दिवंक शिकुया. देवा आमच्या बाबात जावन येतात त्यो सर वस्तू समेस्ताच्या फायद्या खातीर केल्यात. तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर अशें करूंक जाय. त्या वेळार देवाचें उतर आमी आशिया. दोनदाच्या इतिहासा वेले वाचप स्वर्ग आनी संसार आनी समुद्र आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोचलां ते जिव्या देवाशी परतून येतात. आदल्या पिणक्यांनी आपआपली वाट धरून सगळ्या विदेशाक तांणी निर्मिले. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकच गवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गार जावन तो पावस धाडटा. काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न कोत्ता आनी जेवण दिवंक तुमकां खुशाल कोत्ता. देवाचें उतर हें. त्या वेळार कांय आमची प्रार्थना त्याच सर्वेस्परा देवाक आमी उबारुया. आमचो जबाब जातलो. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दोळ दीस घाल सर्वेस्परा म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दोळ दीस घाल सर्वेस्परा. देवा तुज्या पुण्यावन तुवें भुमींतलें पसण आमकां दिलां. आमचो घाम वारोवन आनीक भुंयेंतलें एकठांय केल्लीं हीं फळां आमचे कुडीच्या पसणाक आनीक मनाक विकास उपकारूंक. जबाब आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दोळ दीस घाल सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेसू उद्देशी तुवें आमकां नितीबोंदपणाच्या फळांनी भरली. आमी ताचे सवें एकवटून जिविताची सपूर्णाय चडशी आनी सुबाम फळां दिवशी कर. जबाब वावराच्या फळांचेर तुजी दोळ दीस घाल सर्वेस्परा. आमच्या वावराचीं फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान पावाटान चो घोट समारोग खुणा करून घेतलाय. तो तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटांव त्यो वस्तू तुज्या पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळांनी जाय अशें कर. जबाब आमच्या वावराच्या फळांचेर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सोर दोबडी आनीक घरचे वत भाव भयणी शांतीन आनीक स्वस्थायेन जेवंक सगळ्या काळजान
तुझी मोहिमा पावूक आणि निरंतरी तुका वाहणूक पावूक सबाब आशीर्वाद आम्ही घालूया. सर्वेस्परा देवा सोर वस्तूच्या रोचणारा मोडबातलो पावस आनी धोव धाडून आनी सुफळ भुंयचे आदार घेवन दाना फळांचे सुबाम पीक तूं आमकां सदांच फावो कोत्ताय. ह्या वर्साचे पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुजें उदारपण तुवें आमकां दिलाय. ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावात्याच्यो अत्रेक तुवें सुफळ केलें. देखून तुजें बरेंपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वाखाणूं आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासनीक देणी सदांच काडूं. ह्या संवसारांतल्या देण्याचो आमी उपयोग करूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. वयलेच कोणच खात वयलेच कोणच खात वयलेच कोणच खात वयर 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 आमकां सगळ्यांक सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक विशालकायेचो दीस. आनी कित्याक देवान ह्या वर्साक आमकां फावो तितलो पावस दिला आनी फावो तो ओरो फावो केला. ह्या सगळ्या जाणांचे न्हय फकत हांगासर आशीर्वाद मागतात सगळ्या संवसाराक जे जेवण खाण आसा ताचेर आमी केरीत आशीर्वाद मागतात. आनी देवाक आमी ह्या वेळार दिन वाचतात कित्याक ह्या जेवणांतल्यान आनी ह्या पिणांतल्यान देव आमकां राखता सांबाळटा ताचो भोग आमकां सदांच फावता. ह्या पासत देवाक आमी दिन वाचता कित्याक देवानी सृश्टी रचल्या आमच्या हातांत घाल्या. हे सृश्टीचो आमी बरे भाशेन सांबाळून होच देवाचो आवंडो जावन आसा. आयज जेजूचो आशिर्वाद आमी सगळ्यांचेर मागता केळी पूण आमच्या शेतां भाटांचेर आनी आमी सगळ्यांनी शेतां भाटां फुडले पिळगेक राखून दवरून होच आमचो आवंडो जावन आसा. हेच मनान धरून हे परबे सुमयार आमी सायबीण मांय फुडें घालतात आनी सायबीण मांयचे मजतीन स्वर्गीच्या बापाचो सगळ्यांचेर आमी आशिर्वाद मागतात न्हय फकत हांगा आसात तांचेर पोरदेसांत वावर करतात तांचेर आनी किरीतपणी सायबीण मांयचे मजतीन देवान आमकां ह्या वर्सान हे सगळे पिडेंतल्यान ह्याच दिसाक हांव मागतां सायबीण मांय लागीं जेजू लागीं माग आनी मारे मारामारी पिडा जी आमचेर आसा ती पयस कर सगळ्यांक. एके भाशेन आयच्या दिसाची खुशाल बरी परब आमी.